तेसलोनिकारांक पावलुचें दुसरें पत्र आवेसवर 2. जेजूचें दोबाजीक येणें आनी ताचे आदले नोश्त्यांचें काम. भावां भयणींनो, आमचो सुमी जेजू क्रिस्त येतलो आनी ताचे भोंवती आमी सगळीं जमतल्यांव हे विशीं आयकून घेयात. सुम्याचो दीस पावलो म्हूण सांगून कोणेंय बाकीत केलें जाल्यार वो आमीच अशें म्हणलां वो बरोवून धाडलां म्हूण कोण सांगतीत जाल्यार तुमचें मन सोंपेपणी घुस्पोंक दिवं नाकात म्हूण वो तुमी आकांतूं नाकात म्हूण आमी तुमचे लागीं मागतांव. कोणेंच तुमकां कशेच भाशेन फसोवंक दिवं नाकात, कित्याक आख्ख्या संवसारार लोक देवाचेर विरोध उप्रासल्या बगर आनी खोटो तो शिराप पडलोलो दिश्टी पडल्या शिवाय तो दीस येवचो ना. देवा विरोधी तो होच. लोक देव म्हणटा वो बोसता तितल्याचेरूय तो उप्रासता. इतलेंच न्हय, गाभाऱ्यांत सिंहासनार बसून आपुणूच देव जाल्ले परीन दाखयता. तुमचे मदें आसलों तेन्ना हें सगळें हांव तुमकां सांगतालों म्हूण तुमकां उगडास आसा की ना? नेमलोल्या काळा आदीं तो दिश्टी पडना जावंक कितें ताका आडावन दवरता तेंय तुमी जाणोत. गुपीत बोळान खोटेपण आपलें काम करीत आसा आनी जो कोण तें आतां आडावन दवरता तो ना जायसर तें गुपीत उरतलें. तेन्ना मात खोटो तो उक्तीं दिश्टी पडटलो. सुमी जेजू आपल्या तोंडाच्या बाफान ताचो जीव काडटलो आनी आपल्या येण्याच्या दोबाज्यान ताचो नास करतलो. तो खोटो सैतानाचे पदवेन येतलो आनी सगळे तरेच्यो बळवंत कन्यो फोटकिरीं अजापां आनी विस्मितां करून दाखयतलो आनी इबाड जावचीं आसात तांकां सगळ्या जिनसाच्या खोटेपणान फसयतलो. स्वताचो मोग करून आपली सोडवण जोडूंक तांकां नाका जाल्लें देखून तीं इबाड जातलीं. देखून देवाच्या निर्मणान फटीचें बोल ताचेर देंवता आनी अशें तीं फट मारून घेवंक पावतात. हे परी जाणीं सोत मानून घेतलें ना पूण खोटेपणाची सेवा करूंक विंचून काडलें तीं सगळीं कास्तीच्या फोर्मणांक सांपडटलीं. थीर रावूंक पावलू तेसलोनिकारांक धीर दिता. देवाचे आपुरबायेच्या भावां भयणींनो, तुमचे विशीं ताका सदांच आमी आर्गां दिवंक फावो, कित्याक आमकां पवित्र करता त्या पवित्र आत्म्या उदेशीं आनी सोत भावार्थान मानून घेवन सोडवण जोडचे खातीर देवान तुमकां सगळ्यांवन पयलीं विंचून काडल्यात. आमी तुमकां परगट केल्ल्या शुभ वर्तमाना उदेशीं जेजू क्रिस्ताचे आमच्या सुम्याचे मोहिमेंत वांटो घेवंक देवान तुमकां आपयल्यात. म्हणटूच भावां भयणींनो, थीर रावात आनी जावन तोंडी जावन पत्र बरोवन तुमकां शिकयल्या त्यो चाली रिती गोट सांबाळात. खूद जेजू क्रिस्त आमचो सुमी आनी आमचो मोग केला आनी आपल्या दयालयेन आमकां सोरो नासलोलो धीर आनी थीर भरवंसो दिला तो देव आमचो बाप तुमच्या काळजांत धीर दिवं आनी सगळे तरेच्या बऱ्या कोन्यांनी आनी उतरांनी तुमकां थीर आनी गोट करूं. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार.